करचे पयलीं हेर कार्यक्रम जे आसात ते तुमच्या नजरेक हाडून दिवप हे आमचें कर्तव्य जावन आसा. आयज कला सदना, फाल्यां होम मिनिस्टर ही स्पर्धा जावपाची आसा. होम मिनिस्टर हे नांव फामाद आसा कारण टीव्हीचेर आदेश बांदेकर ज्या पद्दतीन होम मिनिस्टर स्पर्धा घेताले ते घराघरांनी वचून घेताले, पूण आमी तुमच्या खातीर होम मिनिस्टर स्पर्धा ह्या माचयेर दवरलेली आसा, जी फाल्यां 6:30 वरांचेर जातली. तुमची संस्था, तुमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप, तुमची मंडळां किंवा तुमचे क्लब जे आसात, महिला खातीर ही स्पर्धा आसा. किंवा तुम्ही 5 जाण जर एक जातात आणि तुमच्या 5 जाणांच्या ग्रुपाक नांव दितात जाल्यार तुम्ही ह्या फाल्याच्या स्पर्धेक सहभागी जावपाक शकतात. फाटल्या वर्सा जशा पद्दतीन आमी स्पर्धा घेतलेली तशीच स्पर्धा आसतली. तुमचे टॅलंट आसतले, क्वेश्चन आन्सर आसतले. सिंगिंगा भितर तुमकां सॉंग्स वळखपाक जाय आनी त्या शिवाय गेम्स आसतल्यो. हे सगळे हे माचयेर जातले. हे जाले एक ग्रूप. दुसरो ग्रूप जो आसा तो ह्या वाठारांची स्कुलां किंवा खंयच्याय ऑल गोवा म्हणूं येता त्या स्कुला खातीर आसा. त्या स्कुलांच्या महिला ज्यो आसात टिचर्स तांच्या खातीर आसा इंटर स्कूल होम मिनिस्टर कॉम्पिटिशन. तांच्या खातीर सेम जी स्पर्धा आशिल्ली त्याच पद्दतीन आसा. तुमकां जर स्पर्धा कशी आसा हें कळपाक जाय जाल्यार फाटल्या वर्सा तुमी चंदेरी महोत्सव मारात आनी होम मिनिस्टर मारात गोवा लायव्ह कास्टाचेर, जो पद्दतीन अंदूय आमी खेळयतले. तर हो जालो फाल्यांचो कार्यक्रम. परां तुमकां चंदेरी ट्रॉफी रायझींग स्टार्स उगवते तारे स्कुलांची स्पर्धा आसा, जी फाटल्या वर्सा आमी घेतली. आनी स्कुलां मदीं जे विनर जातले ग्रुप वायज तांकां आमी 6 इव्हेंट दिल्ले आसा. त्या 6 इव्हेंटा भितर कंपल्सरी ताणें 3 इव्हेंटाक पार्टिसिपेट